Chuvut in Goa is a festival of devotion and joy. But there's one tradition that makes it even more special. Vajain, a basket of love sent by parents or siblings to newly married daughters. Once a very common practice, today it's slowly fading, yet still cherished as a way of saying we are thinking of you even from afar. Madhobab tells us Vajain is never about the number of items. Some families send 8 to 10, some more. It's about thought, care and blessing. A way of parents to connect with their daughters. एका वेळाचेर वजी धाडप हो एक व्हडलो आक्त कसो आशिल्लो आनी चड करून पयले लग्न जातकीर पयले जे वजें आसतालें तें खरेंच वजें कशें आसतालें कितें तातूंत म्हणजे लाडवांचें एक वजें मागीर दुसरें आनी दुसरें कसलें तरी खाणाचें आनीक 3-4 वजीं आसतालीं आनी ती ताका लागून चलयेच्या आवय बापायचें तें खरेंच वजें येतालें. दोन कुटुंबां मदीं इमोशनल बॉन्डिंग जावचें हो ताच्या फाटलो एक हेतू आसूंक जाय. म्हणजे समाजशास्त्राच्या दृश्टीन ह्या प्रथेक एक वेगळें म्हत्व आसा. त्या फाटल्यान हो जो भाग जो आसा दोन कुटुंबांक एकठांय हाडपी हें आमी विसरूंक फावना. Each item carries tradition, taste and the feeling of home. Traditionally, families would prepare everything at home, sometimes with the help of khajakar, a village sweet maker. Today, this beautiful ritual is slowly giving way to trusted businesses, making it easier to send Vajain without losing the essence. Take Anand store in Maddor. For decades, this family-run store has kept the tradition alive. Upendrabab Kukunekar shares how families place orders every year and how Anand store prepares everything in-house. From shev, chivdo, tiksho nevryo, chokryo, kapa, khajiche ladu, everything. वजें कशें स्टार्ट जालें तेन्ना ल्हान आसतना भुरगेपणांत 12 वर्सांच्या लोकांक लग्न करताले आनी तांकां वेवस्थीत खावपाक जेवपाक आनी तांचे उपरवय सारकें जायनाशिल्लें. म्हणटकीर ते पेरंट्सांनी एकठांय येवन सगळ्यांनी अशें शेजारी बिजारी एकठांय येवन तांणी एक वज्याची प्रथा स्टार्ट केली. म्हणजे भरपूर कितें कितें घालप आनी तेन्ना कशें आशिल्लें की स्टेटस दाखोवपाक जाय आशिल्लो प्रत्येकाक. मोठे लाडू धाडले की आपूण कितलो पावरफूल अशें तांचें आसलें आनी पडबड शक्य आशिल्लें ते धाडटाले. प्रत्येक गोश्ट तांकां जी शक्य आशिल्लें ते चलयेक धाडून दिताले आनी कशें जातालें ते चलयेक धाडटकीर शेजारी पाजारांक ते पावयताले. प्रत्येक जाण व्हरून तांकां दिताले की आपल्याक वजें आयलां वज्याचें तुमचें खाण अशें म्हणून सांगताले. आतां थोड्योश्यो गोश्टी बापूय आशिल्ल्यो व्हडल्यो नासताल्यो. आतां हांव सिवात पयलें आशिल्लो म्हाका सगळे क्वालिटीची खबर आशिल्ली आनी ताका लागून म्हाका हांगा क्वालिटी आनी हें गांव आमचो खेड्यांतलें सो हांगा येतलें जाल्यार म्हाका खबर आशिल्ली की क्वालिटी मेंटेन करची पडटली आनी रेटूय कमी दवरची पडटली. सो आय हॅव मेंटेन बोथ रेट्स एंड क्वालिटी आनी ताका लागून खुबशे लोक आमचे कडेन येता ऑलमोस्ट फॉर ऑल ओवर गोवा हे आमकां येवन हांगा मेळटा. पयलीं तरी 500-600 वजीं आसतालीं. वज्याची ऑर्डरी अख्खान येताले ना म्हणपाक जायनाशिल्लें. आतां कितें जालें आतां भुरगीं शिकल्यांत आनी पुण्यांत आनी हैदराबादाक वता आनी तांकां ती व्हडले वज्याचें आतां तितलो हें उरूना. पूण तरी आसतना हें प्रथा बंद जावना. प्रत्येक जाणाक दिसता की आपणें कितें तरी चलयेक धाडचें आनी हें कंटिन्युअस चालू आसा. पयलीं कांय प्रॉब्लेम आशिल्ले की पयलीं थोडे 10-15 वस्तू आपूण करतालो. हांवें सिबो सोडून हें जेन्ना हातांत घेतलें तेन्ना हांव 65 आयटम्स हांव तयार करता आनी प्रत्येक आयटमाक आमकां डिमांड आसा. सो ते आयटम करपाक डिफिकल्ट जाता. जे पदार्थ आसा न्ही ते पदार्थ आमचे कडेन भरपूर आसा आनी ते प्रत्येकाक आमी क्वालिटी मेंटेन करता आनी प्रत्येक वजें कोणी येता विचारता कितें कितें धाडपाचें आमी तांकां सांगता सगळे मोठे लाडू बारीक लाडू खाजीचे लाडू हातून घालचे पडटा आनी हें सगळें सादारण म्हाका वर्साक अरावंड म्हणजे हे वज्याक चवथीक सादारण 200-150 ऑर्डर्स आसता आनी ही परंपरा चालू आसा. 20-20 वर्सां लोक आमचे कडेन ती वजीं कंटिन्युअस जाता आनी तांकां ना म्हणप म्हजे कडेन जायना कारण 20 वर्सांचें रिलेशन आसा आमचे कडेन. सो आय कॅनॉट डिस्कंटिन्यू दॅट रिलेशन. सो
तें आमी सगळ्यांक सांगता आनी ते प्रमाणे आमकां येता. आतां थोडे चड व्हरताले पयलीं, ते आतां मातशें कमी जाता आनी कोण व्हरनासतना केन्नाच रावना. They even prepare over 60 to 65 items for those who want a grand Vajay. It's not just business, it's a way to be part of family celebrations across Goa. Meanwhile, Sangeeta's offers a homely touch to Vajay. Sangeeta Khedekar shares how each basket is made with care, tailored to the family's taste and prepared traditionally by women from Savivere. वजें हो कन्सेप्ट हांवें आतां संगीताच हातून हाडला. हाचें कारण आतां वजें हो प्रकार कमी जाला. आमी ल्हान आसतना आमकां वजें हो येतलें घरा हाचे खूब आतुरतेन चवथी कडेन वाट पळयताली. कारण म्हजे कुळार उणीर आनी बकली ही फॅमिली, ते सगळे 8 भाव, तातूंत सगळी गोंयच्योच सुनो. सो दर वेळा प्रत्येकाल्या घरच्यान वजें येवप आनी तातूंत सगळे लाडू, ह्याची फळावळ आसताली, माटवेवळेची, नेवऱ्यो, लाडू सगळे आसताले. सो आनी तातूंत फोगूय आसतालो. ते फोगाक लागून आमी वाट पळोवप ताची. आतां हें खंयच कोणच्याच भुरग्याक पळोवपाक मेळना. सो आमी विचार केलो की आमच्या कमर्शियल हातूनय आमी तें हाडल्यार बरें म्हणून आमी हें वजें हो कन्सेप्ट सुरू केलो. आनी हांगसरल्या लोकांकूय, लोकल लोकांक वजा मुळे थोडेशे इन्कमूय जाता. आतां कोण पाटले बी घेवपाक वचना. वजी तर गेलीच, आतां ल्हान पाटले आमी सुरू केला आनी तातूंत वजें हो प्रकार सुरू केला. तातूंत लाडू, चकली, नंतर नेवऱ्यो सगळ्या प्रकारच्यो, तिखट, गोड, साखरेच्यो अशें आमी सगळे दितात. शेव चिवड आसता, हो गोंयचो प्रकार सगळो. आतां म्हणजे काजू कतली असलें कांयच दिना. ताच्यामुळे जुन्यो आठवणी परत जाग्यो जातात. आमचे 1 म्हयनो स्टार्ट जाता येवपाक आनी आमी त्या प्रमाणे आमची तयारी करतात सगळी आनी लोकांक सांगता, आमी ऑर्डर्स घेता आनी त्या प्रमाणे आमचे दीस ठरयतात खंयच्या दिसा कितें करप. आनी त्या प्रमाणे आमी बॉक्सीस केल्या. ताच्यामुळे ब्रेक जायना एक म्हणजे. आनी मोदकांचे वेगळे पॅकेट्स केले आमी. सो ताच्यामुळे लाडू, मोदक हाका आमी बॉक्सीस तयार केले. सो खंयचेच खराब जाले आसा तशेंच मेळटा लोकांक, अशे तरेन आमी करता. लोकलांक काम मेळचें हो कन्सेप्ट खरें तातूंतलो हें आसा. ताच्यामुळे तांची दिवाळी चवथ बरी गेली. मागीर आमी दिवाळेकूय केलें. सो दे वर व्हेरी हॅपी फॉर दॅट. कारण पयशे जाय न्ही शेवटी, खंयचें काम करतले जाल्यार तांचोय गणपती हाडटले जाल्यार पयशाची गरज आसता. सो हांगा काम मेळ्ळ्या मुळे तांचोय गणपती एकदम बस्त गेलो. दे वर व्हेरी हॅपी. Even if it's just 8 to 10 items, every Vajay carries the feeling of home and celebration. And then there is Tilve Mithai Ghar, a family tradition spanning 4 generations. Uday Tilve continues to make sweets and snacks the way it was done decades ago, over firewood and clay chulas. Every item from shev to chokryo carries the authentic taste of home. For Uday, Vajay is not just a tradition, it's a living legacy, keeping Goan flavors and methods alive. हो आमचो वेवसाय आसा तो आमच्या पणज्या पासून चालू, जवळ 80-90 वर्सां जालीं हो चालू आसा. ते नंतर आज्यान चलयलो, बापायन चलयलो, आतां हांव चलयता. म्हणजे जवळ 20 वर्सांनी हांव चलयता हो धंदो. आमचे कडेन म्हणजे जवळ 20-25 तरेचे नग आसा. म्हणजे शेव, चिवडो, तिखट फोव, चुरमो, 7-8 तरेचे लाडू, फेणोरी, चकरी, मागीर खाज्या म्हणटा ते, अशे वेगवेगळे तरेचे जिनस आसात. हय, आमचे ऑर्डरी आसता, रिटेलूय आसता. ऑर्डरी म्हणजे मेन मोठे लाडू ही परंपरा चालू आसा. म्हणजे नेवऱ्यो, मोठे लाडू, 7-8 तरेचे नग अशें करून दिता ते. आनी पयलीं कशें आशिल्लें, पयलीं मोठे प्रमाणान आसताले ते. आतां गोडी लोक चड खायना म्हणटकूच मातशी कमी जाला, पूण ऑर्डरी चालू आसता. Today, whether it's a simple basket of 8 to 10 items, a grand spread from Anand store, a personalized set from Sangeeta's, or traditional treats from Tilve Mithai Ghar, Vajay continues to carry love, blessings and tradition, a ritual slowly fading yet still bringing joy to the daughters during Chavath. It's not just food, it's a tradition, a connection, and a way to celebrate family, love and togetherness.